म्हाका दिसता आयज ह्या थिवीकारांनी जे एक पावल मारलेले आहा ते एकदम बरें पावल मारलेले आहा की एक जागृत करपाक थिवीकारांक आनी सगळ्या गोंयकारांक की हर गोंयांत हेच प्रकरण चल्लेलें आहा की हिल कटींग. आतां ह्या हिल कटिंगाचो फायदो कोणाक जाता? गोंयकारांक तर बिलकूच जायना. आतां हांगासर म्हणटा आमी की थिवीम एक वर्ल्ड पीस युनिवर्सिटी येवपाची आहा. जरी तर सरकाराक तर एक युनिवर्सिटी हाडपाक जाय जाल्यार गोंयकारांक जी जाय ती हाडपाक जाय. एक एग्रीकल्चर हाड, फिशरी हाड आनी खंयची हाड. हे युनिवर्सिटीन एडमिशन घेवपाक आयज पासून आमच्या गोंयच्या सरकाराक तांक जावंक ना की आमचें मुळावें शिक्षण पळय आहा तें थाऱ्यार घालपाक. जेन्ना पासून आमचें मुळावें शिक्षण जेन्ना पासून आमच्या थाऱ्यार पडचें ना तेन्ना पासून आमकां हें एडमिशन खंयसान मेवतलें? आमच्या लोकांक हातूंत स्कोपूच ना. आमचो लोक हांगासर शिंगता ग्रॅज्युएट जाता भायल्या गांवांक वयता कारण तांकां स्कोप ना हेचे फुडें. तर म्हाका दिसता हें जे थिवीच्या लोकांचे पावल घेतलेलें आहा तें एकदम बरें घेतलेलें आहा आनी हे म्हाका दिसता की थिवी जे प्रोजेक्ट येवपाचो आहा ह्यो ओपोज करपाक जाय आनी हाका लागून न्हयच फकत थिवीच्या लोकांनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी हाका उबो रावपाक जाय. देव बरें करूं.